काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक पेड्या म्हणटा ती हे व्हडले माड आशिल्ले, खूब माड रोयिल्ले आनीक राती कितें जालें, इजाक फर्नांडीस हागेल्या भाटान हो माड जवळ जवळ 12 ते 15 मीटर सुमार डीप गेलो. पळोवपाक शकतात, नजर पावना इतलो डीप गेला. हाजें कारण काय सांगपाक शकना, पूण बरी व्हडली विहीर जाल्या. हाजे वयल्यान निसर्गाचें रूप कितें कितें आसा हें आमकां पळोवपाक मेळटा. कितली माड हो डीप गेला, हाजे पयलीं अशें केन्नाच पळोवपाक मेळ्ळें ना आनी हाजे पयलीं अशें जालें ना अशें लोक उलोवपाक लागल्यात. हो एक चमत्कार काय कितें असो मोठो प्रश्न. राती अकस्मातच हो माड जो आसा लगभग 20 मीटर आहलो तो कमीत कमी 15 मीटर भितर गेलो अकस्मातच. आनी हो केदो खोल पडलो पळय तो इतले दीस कंटिन्यू पावस पडलो आनी पावसाचो असर म्हाका दिसता हाजेर जाला. म्हणल्यार हे एक डेंजरस पोजिशन अशें आसा ह्या बुरगाचें. आज तो म्हणटा, ओनर म्हणटा, इजाक बाब म्हणटा ल्हान आशिल्लो तो आतां व्हडलो जाला, एखादें आनी व्हड जावंक शकता. ताका लागून म्हाका दिसता हाजेर कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय. काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक पेड्या म्हणटा ती इजाक फर्नांडीस हाजे हांगा भाट आसा आनी भाटान खूब अशे माड रोयल्ले आसात. राती कितें जालें की अकस्मात हो एक माड 12 ते 15 मीटर सुमार डीप सकयल गेलो आनी हांगा व्हडली विहीर जाल्या. हें जावपाचें कारण कितें म्हणून कळना, पूण निसर्गाचो चमत्कार जो आसा हो चमत्कार जायत आसा. खुबशे लोक म्हणटात वारें, उदक आनी उजो हाजे कडेन फकाणां करपाक जायना, ताजी वाट आडोवपाक जायना. त्याच बरोबर आयज खुबशे कडेन आमी दोंगर कोसळटात, घर बांदतात, दोंगर कोसळटात, झाडां रोयतात आनीक हीं झाडां किंवा घरां अशीं केन्ना डीप वचत किंवा कितें जायत म्हूण हाजो अंदाज लागना. ताका लागून सरकारान जे गायडलायन्स दिल्या, खंयच्या जाग्यार घर बांदप, खंयच्या जाग्यार झाडां रोवप, हें सगळें आमी सांबाळपाची खूब गरज आसा. कारण आयज हो माड पूण बरें आसा, हो जर घर हांगा आशिल्लें आनी घराचें घर जर 12 ते 15 मीटर डीप गेल्लें जाल्यार कोणूय मरूं शकतालो. पूण तशी मनुश्यानी कांय ना, पूण एक अजापाची गोश्ट लोक व्यक्त करतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.